भारतात कसले खेळ आसूं, चार पयशांची मजत मेळना. भारतात फुटबॉलाची उदरगत करतले आसात जाल्यार फिफा, एफसी आनी एआयएफएफ हांणी वांगडा येवन एकमेकांक सहकार्य दिवपाची गरज आसा. ला लिगाचो इंडियाचो एमडी जुजे आंतोनियो काझान मत उक्तायला. ला लिगाच्या कार्यालयाक भारतांत 5 वर्सां पुराय जातात. फाटलीं 5 वर्सां ला लिगाचे कामगिरीचेर ला लिगाचे पदाधिकारी उलयले. ला लिगा ही संवसारीक फुटबॉल क्लबांची ला लिगा सातांदेर ही फुटबॉल मॅच घडोवन हाडटा. ताचोच भाग म्हण भारतांत फुटबॉलाचे उदरगती खातीर उबारिल्लीं पावलां, उपक्रम आनी हेर गजाली विशीं ला लिगान म्हायती दिली. पळयात. You must understand that professional sport is like the jungle. Nobody gives nothing for free. Nobody. Neither in football, nor in cricket, nor in basketball. So you cannot expect people that Indian football will develop sort of NGO help from outside. Those mechanisms already exist. And football has a global structure, very well financed, and that structure for helping the development of football directly, it's FIFA, AFC, AIFF, regional federations, regional associations, or state associations in the case of India. Goa 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिग्स.